नमस्कार. आयच्या डिबेटात तुमकां सगळ्यांक येवकार. विशय आसा जो आमी फाटले 2 दीस तुमकां दाखयतातय बी की ओरिसान खंय तरी सुप्रीम कोर्टाचो आदेश आसतना आपली ज्यो कॅप्टीव मायन्स आसात त्यो सुरू करपाचो आदेश काडलो आनी गोंयची तरी सेकंड रिन्युअल सुप्रीम कोर्टान बेकायदेशीर ठरयलां. ओरिसांतल्यो ज्यो चडश्यो मायन आसात त्यो थर्ड रिन्युअलाचेर आसात आनी तरीकय ओरिसा सरकारान सरळ आदेश काडलो की अमकी जी कंडिशन्स आसात ती जर तुमी पुराय केली आनी तुमी ती जर मानून घेतली जाल्यार तुमी खणी सुरू करूं शकता. गोंय अशें करपाक शकता काय कितें? ओरिसाच्या आदवोगादांनी गोंयच्या आदवोगादा परस चड बरें चिंतलें काय कितें? आनी ओरिसाच्या मुख्यमंत्र्यान गोंयच्या मुख्यमंत्र्या परस चड हिम्मत दाखयली काय कितें हाजेर आमी भासाभास करतात. 3 मानेस्त आसा म्हजे बरोबर. पयलीं आसात ते मीन उद्देगांतले तज्ञ निविनीर हरीशबाब मेलवानी. स्वागत तुमचें. दुसरे आमचे बरोबर आसात कायद्याच्या तज्ञांनी जे ह्या गजालीचेर आमकां सारके विस्कटावन सांगपाक येता ते क्लियोपास बाब कुतीन. स्वागत. आनी तिसरे आसात आमचे बरोबर पर्यावरणाचेर आनी मायनिंगाच्या विशयाचेर फाटली कितलींशींच वर्सां सातत्यान पत्रकारिता करपी पांडुरंग गांवकर. स्वागत. हरीबाब, तुमचे कडच्यान सुरवात करता. सामान्य लोकांक कळपा खातीर हांवें थोडके भितर सांगलें, बट तुमचे दृश्टींतल्यान ही ऑर्डर तुमकां कितें इंडिकेशन्स दिता? म्हाका इंडिकेशन दिता की एक जाल्यार तो सीएम जो आहा पळय ताणें एक डिसिजन घेतला. खंयच्या ओरिसाच्या? ओरिसाच्या सीएमान. आनी तो डिसिजन ताणें सगळें चिंतोन घेतला आसतलें आनी ताणें हें डिसायड केलां की ते रिन्युअलानूच ओरिसाचो हित आसा आनी देशाचो हित आसा. हें विचार करप दॅट इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम द सीएम. आनी म्हाजो उमेद आसा की आमचोय सीएम तसो कितें विचार करून एक डिसिजन घेयत जाल्यार आमचो गोंयाचो प्रोग्रेस जातलो. 20 मिलियन ते 20 मिलियन ओके आहा, पूण निदान काम तरी चालू जावंक जाय. कित्याक लोक सारके आतां बेजार जाल्या आनी कामा शिवाय आतां 2 वर्सां जवळ जवळ जाली. इफ पॉलिटिकल लिडरशीप हॅविंग सेम गव्हर्मेंट इन सेंटर डज नॉट टेक दॅट लिडरशीप नाव, देन वेन इट वील टेक दॅट लिडरशीप? तुमी कितें म्हणटात? जर ओरिसाच्या मुख्यमंत्र्याच्यान करपा जाता जाल्यार गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्यान कित्याक जायना? ऑफकोर्स तो प्रश्न येतलोच न्ही. नॉन बीजेपी स्टेट रिन्यू करता आनी आमचो बीजेपी स्टेट आसून आमचें जायना म्हणजे एक प्रश्न येता मनान. अशें कित्याक? हांव जर तुमचे वांगडा लास्ट येता, कारण तुमी सारकी कायद्याचे म्हणटा तुमकां लागत. म्हणून कितें दिसता ही ऑर्डर तुमी पळयली आनी खंय तरी गोंय सरकार मायनींग पॉलिसी करता मागीर स्टार्ट करता अशी एका फेजी भितर आसा आनी म्हाका दिसना की अजून पर्यंत ह्या खंयच्याच गजालींचेर प्रॅक्टिकली काम सुरू जालां आनी पावस तेंकलो. बरोबर. कितें दिसता? दोनूय एक्सपर्ट जे आसात ते म्हाका दिसना की म्हाज्या बरोबर सहमत आसतले. म्हाज्या मता बरोबर म्हजें मत मातशें वेगळें आसा. म्हजें मत अशें की फाटलीं 18 म्हयने, आतां 19 सोंपलो, 18 म्हयने आमची फायट सुप्रीम कोर्टान सुरू आशिल्ली. गोंयांत सिच्युएशन तुमी जाणा, मायन ओनर कशें जाले, डेस्परेट जाले, ट्रकवाले सगळे जाले, टिपरवाले, कोण कामगार आशिल्ले सगळे, जाच्यार कोण अवलंबून आशिल्ले गॅरेजवालो, सगळे जाण सगळ्यांची वाट लागली. ह्या 18 म्हयन्यांत सगळ्यांनी पळयला. ह्या 18 म्हयन्यान जेन्ना सुप्रीम कोर्टाचो वर्डिक्ट येतलो ताच्या उपरांत इमिडिएट म्हटल्यार 1-2 म्हयन्यान तरी किमान गोंयांतल्यो मायनी सुरू जातल्यो अशी तयारी करून दवरूंक जाय आशिल्ली सरकारान. ती सरकारान तयारी करूंक ना. जेन्ना वर्डिक्ट आयलो तेन्ना सरकार आबूज जालो, अरे ह्यान कितें जालें काय म्हणून. आनी ताच्या उपरांत सरकारान ठरयलें की आतां एक पॉलिसी करुया आनी ती पॉलिसी फ्रेम जाल्या उपरांत नवे लीज दिवप काय रिन्यू करप हाचेर मागीर डिसायड जाता. ती पॉलिसी ठरयतली. सो अजून आमकां खबर ना गोंयांत कितें जातलें, रिन्युअल जातल्यो काय नवे लीज जातल्यो त्यो अजून गव्हर्मेंटान डिक्लेअर करूंक ना. वेरेस 16 तारखेक आय थिंक 16 मेक ओरिसा ऑर्डर 16 मेक ऑर्डर येता आनी 15 दिसां भितर त्यांचो सेक्रेटरी श्रीनिवासन आयज एक ऑर्डर काडटा की आमी थर्ड रिन्युअल करून मायनी सुरू करपा खातीर ओरिसा. हेजो अर्थ ओरिसान सगळी तयारी करून दवरलेली. म्हणजे पळया कितले ते फुडें आहात ते. आतां कितल्यो सुरू जातल्यो म्हाका दिसता 8 काय 10 म्हयने सुरू जातल्यो तांचे सद्या अशें म्हाका दिसता. रिन्युअल इज इक्वल टू अ फ्रेश ग्रांट. Okay. Every renewal is equal to that is your interpretation of law. That is not my interpretation of law. That is the Supreme Court's interpretation, and judgments are there that every renewal is a fresh grant. Okay. Now, having known this, our government should have been prepared. Our government should have been prepared. So you agree with Pandurang on this? Okay. असोक जाय आसली प्रिपेर. आतां म्हाका दिसना की इतल्या बेगीन आमचें जातलें अशें. ओरिसाची सिस्टम जर पळयली जाल्यार ओरिसाचे 8 ते 9 म्हयने जर आतां सुरू जावपाचे आसात आनी तांचे दोगांची जर कॅपॅसिटी जर पळयली 8 म्हयन्यांची जाल्यार 20 मिलियन टन काडूंक मेळटा तांकां असो सद्याचो अंदाज आसा. 6 म्हयन्या भितर सुप्रीम कोर्टान तांकां सांगलां की फुडलें सगळें डिसायड करा म्हणून. ताच्या पयलींच तांच्यांनी 15 दिसां भितर फुडली आपली स्ट्रॅटेजी ठरवपाक सुरवात केला. सो वी हॅव टू एप्रिशिएट ओरिसा गव्हर्मेंट स्टेप. आनी ते स्टेप तेच पद्दतीन गोंयान बेगिनाच बेगीन सरकारान आतां तेजो अभ्यास करून कशें गोंयान करूं येता की सेकंड रिन्युअल करूं येता. पण तूं एक गजाल मान्य करता की प्रशासकीय पावंड्यार अजून पर्यंत कांयच जालें ना. पूर्ण घाळपण आशिल्लें आनी अजूनय घाळपण आसा. अजून कसलेच तरेची हालचाल तांच्यांनी करूंक ना मायनिंग पॉलिसी करपा संदर्भात. ही आतां पर्यंतची म्हायती आसा. ओके. क्लिफा,
कायदो कितें आतां सगळ्या लोकांच्या तकल्यान जो प्रश्न येतलो ते म्हळ्यार सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा आनी तरी आसतना एक पावल फुडें मारून ओरिसा सरकारान एक निर्णय घेतलो की बाबा तुमची ऑर्डर आसूं पण आमकां हें परवडना आमी मुखार वचून ह्यो खणी सुरू करतले. कायदो ह्या हाजे कडेन संविधान ह्या हाजे कडेन कशें पळयता? See, when the Supreme Court declared that all mining in Goa is illegal, it was some sort of a technical illegality. It was a technical illegality because the Goa government had not decided on the third renewal. On the second renewal. The Supreme Court said that if the Goa government has to decide on the second renewal, it has to be in the interest of the mineral development in terms of section 8.3 of the MMDR Act. Correct. Now, this almost a similar order came as far as Orissa is concerned. Correct. Now, what they have done is, they have passed a order saying that we are taking this decision in mineral development. One, it appears that the IBM reports were available with them. Obviously, with the Orissa government. They must be available with Goa also. See, they may be available with Goa government. Now, if you look at the order of the Orissa government, the IBM reports dates are not there. But content is there. But content is there. Yes. Now, similar reports may have been there with the Goa government. No, they are there. I do not know. If reports are there with the Goa government, I do not know. Okay. But the Goa government has to decide if they are required to be renewed. The Goa government has to decide based on the IBM reports because that is a requirement. Now, there is a small change. The Goa government has told the Supreme Court that we are going to form a mining policy. Now, that becomes a small change. So, the Goa government will have to come with a mining policy. As far as the Goa case is concerned, the environmental clearances have been struck down. The Supreme Court has upheld the keeping on abeyance by Jayanti Natarajan of those environment clearances. So, those clearances will have to come. And the third difference is, those mines in Orissa are captive mines. What happens is, the iron and steel industry suffers. Now, as far as our mines are concerned, they are not captive mines. Ours are for export. So, to that extent, there is a difference. And on the economy also, there would be a difference because those iron and steel industry would have to import iron ore rather than exporting steel. So, that was a major change as far as economy is concerned. ह्या तिन्ही गजाल आमी वन बाय वन घेया कारण खूब बरे मुद्दे काडल्यात. मग पयलो मुद्दो जो आसा तो मायनिंग पॉलिसीचो. सरकार खंय तरी मायनिंग पॉलिसी करता म्हणटा आनीक सांगता की आमी आमची टीम घालतले मागीर ती सजेशन्स आसा ती ओपन दवरतले आनी मागीर नोटिफाय करतले. ही गजाल सांगप सुप्रीम कोर्टाक तुमकां दिसता वॉज अ legal tactic blunder? No, a total blunder because already mining policy is there in Goa. Our state government has filed affidavit in Supreme Court that we have formulated mining policy. So, where is question of another mining policy? It is already there. So, it was a blunder. Total blunder. Somebody who has not studied the matter has probably filed it. And that is what I have been shouting that our executive, what they are doing, nobody is monitoring. दुसरी गजाल जी ताणें सांगतो तो ईसीचो प्रश्न आसा की ईसी गोंया भितर स्ट्रक डावन जाला जी ओरिसा भितर परिस्थिती ना सो इतली इजी ना. Even there they have overproduced. Even there they have gone outside lease area. You read that order. Even there. But the environmental clearances are not kept in abeyance like Goa. Why? Because Goa is a special state. No, we have been given special status. Only Goa should be kept in abeyance. He is saying from legal point of view. It is in abeyance. Whether legal or illegal. Point is Goa given special status that we will stop only in Goa and not in Orissa for the same violations? Why there are two yardsticks? You judge by the same yardstick, no? There also there is overproduction. So that was a political battle. But point is, it is not political. This is, we are talking basic economics. Today Goa's iron ore is exported and earns valuable foreign exchange. Can that be said to be less important than steel production? But that is where I am coming. Are we having special status and special eyes for Goa and not for the rest of the country? country? एक गजाल सांगा तो जो मुद्दो आसा की स्टील प्रोडक्शनाचो की तो कॅप्टिव्ह मायन्स आशिल्ल्यान आमची स्टील इंडस्ट्री सफर जाता. फाल्यां देशा भितर स्टील तयार करपा खातीर तांकां भायल्यान ओर हाडचें पडटलें इतली वायट परिस्थिती जाता. China and Malaysia and that would affect the balance of payment position. They can get the ore from Jharkhand, which is next door. Why they have to import from Australia? You can get the ore in Jharkhand. You can get the ore in Bihar. It is not that mines there have been closed. So you are giving complete credit to Naveen Patnaik.
Absolutely, he has taken the bull by the horns. So you have to give him credit, no? Okay. You No, cannot escape. but there is a small change now. See, the political climate has also changed. During the old regime, we had powerful ministers who had very strong views on environment. We had Jairam Ramesh, we had Jayanti Natarajan, whose views on environment were very strong. Today we have Prakash Javadekar, who talks of development and environment as though they are in the same boat. Then if you look at the previous regime, it was seen as policy paralysis only because of these persons in the environment ministry. Today, that has taken a beating. I would say that if the Orissa Chief Minister has taken that stand, he also knows that the environment ministry is with him. Okay. So, Clifford, as far as politics is concerned, you are one of the finest political commentators also. So, म्हाका एक गजाल सांगात. I'll come to you. ह्या परिस्थिती भितर जर नवीन पटनायक with a non-NDA chief minister can do it within 24 hours after meeting Narendra Modi, why can't a BJP chief minister whose prime minister is there sitting in Delhi cannot do it? No. I think there are two issues. One is we are stuck in this mining policy. The Goa government having told the Supreme Court that we are formulating the mining policy. That is one. That is one part. Okay. The second part is that the environmental clearances are not there. So these two issues now, environment clearances will have to come. The mining policy will have to be formulated. And whether they are giving the lease to the same persons or not, or on what basis they will renew, or what will be the basis of grant of lease is not yet known. हांगा ओरिसा एक गजाल म्हणटा की आम्ही त्याच मनशाक दितात. Yes, ते म्हणटा आमी त्याच मनशाक दितात. Even though there are violations. Such a order will have to be passed. And if you have a mining policy, because you have told the Supreme Court, you have formulating policy, so that order which the Goa government will have to pass will have to be in terms and tune with that policy. They are to formulate. The ball is completely in the executive court. Yes. Okay. Panu. दोतोर म्हणटालो की जयंती नटराजन आणि जयराम रमेश खऱ्यानच बरो आशिल्लो पण जयंती नटराजन हे सगळे ब्लंडर केला आणि हे सगळे मॅच जाला पळय सी इज वन ऑफ द हे रिस्पॉन्सिबल पर्सन तेज्या खातीर हे सगळें जालां आनी आमी अशें म्हणटलें की हे पॉलिटिकल ब्लंडर जालो जेन्ना गोंयचे विशय आयलो पळय इन्वायरमेंट क्लियरन्साचो तेन्ना मनोहर पर्रीकर करता म्हणून आपूण करप अशें म्हणून जयंती नटराजन तेन्ना सस्पेन्शन केलें 139 मॅन्साचें अदरवायज हो इश्यू आज क्रिएट जाता नाशिल्लो इन्वायरमेंट क्लियरन्स आनी आतां दोतोर म्हणटा असो की नवे जर मायनींग गोंयांत सुरू जावपाक जालें जाल्यार इन्वायरमेंट क्लियरन्स दिवपाक आतां व्हडलो विशय येवपाचो ना बिकॉज सेंट्रान ते आसतात आनी स्टेटीनूय तेच आसतात दोनूय मिनिस्टर दोनूय गव्हर्मेंट तरी आसतना पाणू कित्याक दिसता की हांवें जशें दोतोराक विचारिल्लें की एक नॉन एनडीए चीफ मिनिस्टर कॅन डू इट वाय कांट अ बीजेपी चीफ मिनिस्टर डू इट आतां आमी सगळे तेजे खरें हेजेर विचार कारण तूं मुख्यमंत्र्याचो कारभारय खूब लागींसावन पळयता आनी खबर आहा मायनिंग डिपार्टमेंट कशें चल्लां तें मागीर तें कित्याक जायना ते तेणे आमी सदांच पटनायक किंवा आनी हेच्या पेक्षा मनोहर पर्रीकर हो सगळ्यांत आमी चड एक म्हणटा पूण तो आजून कित्याक जायना हो सगळ्यांक प्रश्न पडला आनी हो एक डिबेटीचोच प्रश्न तो तेच करता डिबेट जावपाक जाय Coming to environmental, if you see the EAC report filed before the Supreme Court, there are quite a few mines in Goa which have not done environmental violations. So why their ECs remain suspended? These things should be agitated by the government. Government first of all has to decide whether mining is necessary for Goa or no, or we should forget about mining. Once that clarity comes, now Patnaik has decided that mining is essential for his survival. बरोबर. Once that, आता तुका जेवण जाय पोटाक, तुका भूक लागल्या, you have to decide whether I will eat now or I will eat after 1 hour or after 1 year. तें डिसिजन जेन्ना तूं घेता पळय तुजो फुडलो मार्ग तुजो क्लियर जाता. म्हाका दिसता आमच्या सरकारान अजून ठरवूंक ना की इन्वायरमेंट इम्पॉर्टंट काय मायनिंग इम्पॉर्टंट ते की तूं एके वाटेन इन्वायरमेंटलिस्टांक गाळी घालता दुसऱ्या वाटेन मायनिंग वाल्यांक गाळी घालता सो तेणी अजून मदली वाट ठरवूंक ना कितें खरें तें कितें बरें तें अजून आमच्या स्टेट जर हें दिसता खंय तरी गोंयचे पॉलिटिक्स जें आसा तें ह्या दोनी इश्यू भितर घुसपलां आनी पॉलिटिशियन्साक क्लॅरिटी ना की कितली मेरेन एनवायरमेंटाक ताणप आनी कितली मेरेन मायनिंगाक ताणप आनी ह्या घुसपा गोंधळा भितर ना पॉलिसी जाता ना एक क्लॅरिटी येता आनी लास्टाक लोक उपाशी. See, if you look at the entire position in Goa, the environment pro-environment lobbies are also quite powerful.